विरेश बाब, आयज काँग्रेसीन एक हें केली प्रेस कॉन्फरन्स केली आनी मणिकराव ठाकरे जो आसलो पळय तेणें कितें म्हणलें, कितें अलायन्स आहा पळय तें आर्जीन तोडलें म्हणून. आनी खास करून तेणें आमी चलयलें ताका सांताक्रूज सिटाक लागून काय म्हणून. तो ते म्हणपाक लागलो सांताक्रूज सीट तुमकां पयलें दिलेलें आनी मागीर जेन्ना तेका गमलें म्हणपाक लागलो की तें सिटींग सीट आहा म्हणून जें काँग्रेसीचें, तेन्ना तुमकां तेणी ऑफर केलो म्हणून की तुमी विथड्रॉ करपाचें म्हणून. मागीर तुमकां तेणें ऑफर दिलो, तेणें पोत्तून हें करूंक ना म्हणटा, सांगूंक ना म्हणटा. तुमचें कितें आहा तेजेर आतां? पळय, तेणेन आपणाक उत्तर दिल्लें आसा की तें सीट जें आसा तें सांताक्रूजचें सीट जें आसा तें सीट रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक दिल्लें म्हणून. आतां ऑफर दिल्लो, आतां सांताक्रूजचें सीट आमकां दिलें आनी मागीर तो बॅक गेलो आनी मागीर तेणेन हें केलें. आतां हें कोणा कडेन बॅक गेलो? तो BJP कडेन बॅक गेलो, कित्याक जेन्ना आमकां दिलें तें आमकांच दिवपाक जाय आसलें न्हू. मागीर तो म्हणटा ऑफर दिल्लो. आतां ऑफर दिवपाक आमी कोण? आमी हेंच्या भशेन ऑफर घेवपी न्हू. आमी रेव्होल्युशनरी स्टायलीन काम करता. हांगा हे बॅगा दिता आनी कितें करता हें तांकां खबर आसतलें. तुवें तांकां विचारपाचें की तुमी कितें करता तें. हांव रेव्होल्युशनरी स्टायलीन आमी काम करता आनी रेव्होल्युशनरी स्टायलीन सांताक्रूजाचें जें सीट आसा तें रेव्होल्युशनरी स्टायलीनूच आमी जिखोन हाडटले. हेका हांव तुका तेका जो ठाकरे आसा, हे ठाकरेक हांव सांगपाक सोदतां, तेणेन येवचो सांताक्रूजान प्रचार करपाक. कित्याक वोगी रावलो? तुवें जें सीट आसा तें दिल्लें मरे, तूं येवंक जाय आसलो प्रचार करपाक. आनी ते प्रचार करून पासून CM येवन गेलो, तुमचेय कोण MP बिमपी येवन गेले. आतां सांताक्रूज कितें इतिहास घडटलो हें पळय तूं. जो 22 जें आसा तेन्ना पळोवचें. जेन्ना हें स्टेटमेंट ताणें केल्लें आसा तितून क्लियर कट, हांव परत सांताक्रूजच्या लोकां कडेन मागता, हें क्लियर कट ताणें स्टेटमेंट केल्लें आसा की जें सीट आसा तें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक दिल्लें आनी मागीर ताणें आमकां ऑफर दिलो. आनी खरी खबर आसा की मागीर ताणें आमकां सांगलें की हें सोडा म्हणून. जेन्ना सगळें जालें, कोड ऑफ कंडक्टाचे 5-6 दीस जाले आनी आमकां आपोवन हाडले, जे फॉर्च्यून हॉटेलान आमकां आपोवन हाडले, तेन्ना म्हणून लागलो हें सीट सोडा आनी तुमी कितें करा, हे विड्रॉ करा. आमचे SP ब्रेगांजा जे कॅन्डिडेट आसा ताका आमी फुडें काडले. हे ग्रासरूट लिडर आमचे, आमी ताका घरा बसना ते काम करता. हें काम करून आमी समज आमच्या लिडराक फाटीं काडले नाल्यार लोक आमकां आसतलो आसलो. आयज आमी तेंच्या वांगडा ठामपणे उबे रावले. आमी म्हणटा की जे अलायन्साक लागून आमी आमची कितलीशीं सिटां कॉम्प्रोमायज केली, आमी ती सिटां सोडली. पण जेन्ना हें सीट जें दिल्लें आमकां, तें सीट बसून जें काम आमचे SP ब्रेगांजा बाय करताले ते बसून सीट ते मागपाक लागले. आनी ऑफर म्हणटा ते, हें ऑफर कोणाचें हितून? कोण साखयेच्यान ऑफर येयल्ली तुमकां? तो ऑफर आमकां पावोवपाक आमी तसले ऑफर घेवपाक ना. आमी कितें काम करता तें सत्याचें काम करता आनी सत्यान हो जे झूज आसा हें सत्यान झगडटा. हांव परत एकदां सांगता, जे काँग्रेसीचे जितलेय जन आसा आयज खुबशे बरे लॉयल लिडर्स आसा, जे लॉयल्ली काम करता, जे लॉयल्ली काँग्रेसीक लागून वावुरता, तांकां मागता की हांकां आयज दाखोवपाक जाय तुमकां कसलो विस्वासघात केल्लो आसा आनी कंटिन्युअसली करीत आसा. हे फावट पासून तेंच्यांनी कंटिन्युअसली विस्वासघात केल्लो आसा. कितलेशे ओपनली तेंचे लिडरांनी एलिगेशन्स केल्ली आसा. हांवें न्हू, हांव विरेश बोरकर जावं मनोज परानान एलिगेशन करूं ना, तेंच्या लिडरांनी एलिगेशन केलां. ह्या ठाकरेन कितें केलां आनी कितें ना, आनी कशें हें अलायन्स तोडून उडयल्लें आसा, हें कशें अलायन्स भायर मारलेलें आसा आनी कशें डिफेक्टरांक इन केल्लें आसा, डिफेक्टरांक भितूर केल्लें आसा, हें गोंयचे जनतेन पळयल्लें आसा. आनी येता ते 20 तारखेक ह्या ठाकरे म्हटलो जो ठाकरे भायरसून दिल्लीच्यान भायरसून येता आनी हे बॅगाक येता, कितें करता तांकां खबर आसतलें. पण हे ऑफरी घेवन येता पळय, आमी हांगा ऑफर घेवपाक ना. आमी आमचे ग्रासरूट लिडर जे आमच्या वांगडा आसा, जे तरणाटे जावं आमचे जितले ग्रासरूटाचेर रेव्होल्युशनरीत काम करता तेंच्या वांगडा आमी रावतले, हेच्या फुडेंय रावतले. असल्या ऑफरांक आमी ना. तुमी बळी पडटा आसतले ऑफरांक. ऑफर येयले गेले, हे आमी ऑफरींग बळी पडना. आनी आमी काम जें आसा हें आमचें काम सांताक्रूज मतदारसंघ, सान लॉरन्स मतदारसंघात, बाकीचे सगळे मतदारसंघ आमी काम केल्लें आसा. आमकां टायम मातसो कमी गावलो कित्याक एलायन्साक लागून आमी रावल्ले. एलायन्साक लागून आमचे कॅन्डिडेट बीन आमी आउट करपाक शकलो ना, आमकां खूब डिले जालो. पण जें काम आमी केल्लें आसा हेजी देणगी आमकां लोक दितले. तो विश्वासघात तुमी म्हणटा तुमचेर केलो आनी तुमकां दिसता आतां हो लोक हांकां धोडो शिकयतलो म्हणून काँग्रेसीक? पळय मेदेल बाब, म्हाका दिसता हें तुवेंनूच सांगलां की ठाकरेन सांगलां की आमकां जें सीट दिल्लें हें सीट दिवन मागीर ऑफर करता. म्हटल्यार विश्वासघात कोणान केला हो तुवें चिंतपाक जाय. हांवें हें परत एकदां सांगता, तो आपणाच्याच तोंडान सांगलें आनी बरें जालें तोंडान सांगलें म्हणून. कित्याक ना, लोकांक अशेंच दिसतालें आसलें आमी विश्वासघात केला. हो विश्वासघात ह्या काँग्रेसीन केल्लो आसा. हो काँग्रेसीचो ठाकरे आनी अमित पाटकर जो आसा, ह्या अमित पाटकरान केल्लो आसा. आनी विश्वासघाताक लागून आयज आमकां कंटिन्युअसली काम करचें. आनी थंय CM येवन 5 म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता, 5 मिटिंग्यो ह्या 2 मतदारसंघांनी घेतल्यो. 5 दोनूच मतदारसंघ 5 मिटिंगी जो मुखेलमंत्री आसा ताणें सगळें जोडलें आनी ह्याच मतदारसंघांनी काम केलें. कित्याक?
हे ओडोवपाक लागून आनी ही सिटां टिकेटी कित्याक दिली बरें सांताक्रुजान दिली सान लॉरेन्सान पासून तेंच्यांनी काँग्रेसीक टिकेट दिली आनी ते लिडर जे बीजेपीन आसली तल्ले लिडरांक तेंच्यांनी टिकेट दिली आनी तांकां थंय बसयली म्हणल्यार हे फक्त दिसून येता की हे मतां फोडपाक सोदता आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जे कॅन्डिडेट आसा तांकां डिफीट करून बीजेपीच्या कॅन्डिडेटांक जिखोवंक सोदता हे ठाकरेन कसले ऑफरी घेतल्या हे तुमी ठाकरेक विचारपाक जाय आनी तेंच्या अमित पाटकराक विचारपाक जाय की कशें कितें चल्लां आनी कश्यो मायनींग चलता मायनिंगाचें कितें चलता पळय फितूरपणां चलता हे थंयच्यान विचारपाक जाय तुमी मातशें म्हाका दिसता गुगल केलें आनी तुमी समज इन्वेस्टिगेशन केलें तुमी मॅन्युअल खूब बरो इन्वेस्टिगेशन करता हें इन्वेस्टिगेशन मातशें करचें आनी तुका कळटलें की कशी मायनिंग चलता आनी कशें कोणाक कितें कितें मेवलां तें आनी तेजेर म्हाका दिसता गोंयकारांनी डिसायड करचें आतां आमी पयलें हे इलेक्शनाक 8वेंच कितें तरी पॉलिटिक्स येयलें आनी तें म्हणत जाल्यार फ्रेंडली फायट आनी फ्रेंडली फायट म्हणटा पळय तें आमी पयलें कुंभरजुवा फ्रेंडली फायट आतां बरी चल्लेली आहा आनी तितून म्हणत जाल्यार कितें आहा काँग्रेस एके वाटेन एलिगेशन घालता गोवा फॉवर्डाचेर गोवा फॉवर्ड दुसरे वाटेन एलिगेशन घालता काँग्रेसीचेर पूण तें तेंच्या लिडरांक खबर ना ते म्हणटा आमकां खबर ना हें कितें चल्लां म्हणून तुमी कशें कितें पळय फ्रेंडली फायटीचें पळय कशें आसा आमी पयलूच सांगताले आमकांय म्हणटाले की फ्रेंडली फायट करची अरे फ्रेंडली फायट म्हणून जाता फ्रेंडली फायट म्हणटा ती जाता हांगा दोन तेंच्यांनी कॉन्स्टिट्युन्सी जे आसा खोर्ले कॉन्स्टिट्युन्सी आसूं जावं मोरजे कॉन्स्टिट्युन्सी हांगा फ्रेंडली फायट म्हणून कॉन्सेप्ट हाडलो आतां फ्रेंडली फायट कोणाक जिखोवपाक कोणाक बीजेपीक जिखोवपाची फ्रेंडली फायट म्हणल्यार हेंच तुमी म्हाका दिसता प्रेस मिडियान बरें क्वेश्चन करपाक जाल्लें की फ्रेंडली फायटाचो असलो कॉन्सेप्ट कसलो नवीनूच येयला पूण तेंकोडे आन्सर ना न्हू आतां क्वेश्चन आमी केलो तेंकोडे आन्सर ना आन्सर ना हो गोंयकारांनी हांकां आन्सर दिवचो हांव मागता की रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे 30 जे आमी कॅन्डिडेट घातलेले आसा बरे फेस न्यू फेस आनी फ्रेश फेस हांकां निवडून हाडचे हांव आन्सर दिवपाक जाय कित्याक हांकां दिसता आमी लायटली घेतले एलायन्स तोडली हेंच्यांनी एलायन्स भायर मारलो हेंच्यांनी जशें तेंच्यांनी सांगलें की सांताक्रूजच्या सिटाक लागून आनी सांताक्रूजचे सीट जे आहले ते आमकां दिल्ले आनी मागीर तेंच्यांनी ऑफर येयलो ऑफर घेतलो म्हणल्यार तुमीच म्हणटा की तुमचेच जे कॅन्डिडेट म्हणल्यार मागीर तेंच्यांनी स्टेटमेंट केल्लो की आमचे स्टँडींग झेडपी आसा अरे तुजे स्टँडींग झेडपीची लायकी कितें आसा पळय ती तुमकां 22 तारखेक कळटली ह्या ठाकरेक हांव सांगता तुका तुमची लायकी जी आसा 22 तारखेक कळटली ही 22 तारखेक तुवें हांगा येवचो तूं म्हणटा न्हू आमकां मेवपाक येता आनी कितें हें करपाक येयल्लो आपूण मिटींग घेतले हें केलें फोन केले सगळें म्हटलें तुवें तूं येवचो हांगा त्या दिसा आनी तूं रावचो आनी तेजी लायकी पळोवची